भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां जण एकल्यांक अशें म्हणटा. जोएल प्रवादी पुस्तकान 22:2-19 अशें म्हणटा. जोएल चॅप्टर 2:19. मोगाचे न्हू देवाच्या उतराची सकत हर एक सकाळी आमी अनुभव करण्यात आसा. हर एक सकाळी देवाच्या उतराची सकत अनुभव करता आसतना नवे जीव आमच्या कुडीक मेळटा. बोला की आमकां मेळटा. कित्याक उतार अशें म्हणटा न्हय की किर्तनान 107:20 अशें म्हणटा की उतार आपले धाडून ताणें तांकां बरी केली. उतार आपले धाडून ताणें तांकां बरी केली. त्याच उतरांत आसा जीव जिवीत भलायकी. आज उतार अशें आमकां जण एकल्याक म्हणटा की सर्वेस्परान आपल्या परशेक जाप दिवन म्हळें. सर्वेस्परान आपल्या परशेक जाप दिवन म्हळें अशें म्हळें की पळया हांव आतां तुमकां गोव दाकासरो आनी जैतून तेल धाडटलो. परतून म्हणटा गोव दाकासरो आनी जैतून तेल धाडटलो आनी तुमी दादूशी जातल्या. म्हणजे मग न्हू हर एक फुडें मागणें करता जावं फ्रो देवाचें उतर वाचता जावं फ्रो म्हणजे आमी दादूशी जावंक जाय. आज उतार म्हणटा की आज तुमी दादूशी जातल्यात. केदळा आमच्या जिवितान एक परिवर्तन आयिल्ल्या वेळार आमच्या भितरल्यान बदलावण आयिल्ल्या वेळार वायटाक आमी फाट केल्ल्या वेळार आमची दादूशी जातल्या. जॉन 16:13 उतार आमकां अशें म्हणटा न्ही की सताचो पवित्र आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तुमी सताक तो पवित्र आत्मा पायतलो. कोण सत? जेजू म्हणटा की हांव सत वाट आनी जिवीत. जेजू सत, जेजू वाट, जेजू जिवीत. पवित्र आत्मो आमकां जेजूच्या मोगाला घेवन पावयता. जेजूच्या मोगान आमची काळजां लासाशे करता. ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या अपूर्वाची टेस्टमनी राकेशाची ऐकत जाल्यार तुमी म्हज्या मोगाचे न्हू राकेशचे लिव्हर 95% डॅमेज जाल्ले. डॉक्टर होप सोडले
ह्यो पयल्याचो फोटो जावन आसा राकेशचो, हॉस्पिटलांत आसलो आनी डॉक्टर होप सोडले ना मातशा परिस्थिती राकेश ना. कुटुंबादारांनी देवाक उलो मारलो. साम 130 वर्ड्स 1, 2, 3 अशें म्हणटा कीर्तन 130 वर्ड 1, 2, 3 अशें म्हणटानी की सर्वे परा गुंडा येता हांव तुका उलो मारता. आमच्या विनवणेचो ताळो तूं आयकताय, आमच्या मागण्या तूं कान दिताय, आमच्या गुन्यांव तूं मोना धरिनाय. कित्याक तूं तसलो देव जावन आसाय. आमी गुन्यांवकारी वय, आमी गुन्यांव केला जाल्यार आमी तुका हाक बोव मारतना पश्चाताप करता आसतना उलो मारता आसतना आमचे गुन्यांव तूं मोनान धरिने. धरशी जाल्यार कोण ह्या संवसारांत वाचून उडोवंक शकता. जर एकल्याचे मुचे एक गुन्यांव देवान आज मोनान धरले वयसला हे संवसारांत हांव आनी तुमी कोणी वाचून उडोवंक शकना. त्या खातीर इसाया प्रवादी पुस्तकांत 28:30 वळ 18 म्हणटा की हांव दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा तुमची, हांव दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा, वाट पळोवन आसा. प्रद्वारांत सापडल्या स्त्रियेची एकच गुन्यांव सम्यान मोतीन धरूंक ना. एकच ते गुन्यांव नो. कोणेय तुका फातर मारूंक ना गे, कोणेय तुका फातर मारूंक ना गे. विसले व्हडले फातर आमची जिवितांत जायतीं जाणां फातर विसता जावं फ्रो मारूंक ट्राय करता जावं फ्रो ते तुका लागचें ना. स्तेपनान फातरान मारता आसतना जेन्ना स्तेपनाच्या आंगार फातर पडटा आसतना स्तेपनाच्या कुडीच्यान रगत आयले जावं फ्रो कुडीक फातर लागले, आत्म्याक लागले गी नेवर. फातरान मारता आसतना स्तेपना वयर पळयले आनी पळयले की बापाच्या उजव्यान जेजू. स्तेपन म्हणाले बापा ताका बक्षी, बापा ते कितें करता ते नेणात. म्हज्या मोगाचे न्हू फातर पडला रे, फातरांत बाच्या विला बसो तुजो देव. जफानिया 3:17 तुजो देव तुझ्या मोदे जैत दितलो, झुजारी जावं तुझ्या मोदे आसूं. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या राकेशची गणिता 95% लिव्हर डॅमेज मरणांत जिविताक जेजून परत्यान हाडले. कोणाचे हाक बोब सगळ्या कुटुंबांनी हाक बोब मारले. कुटुंबाच्या सांगातींनी इवन तिच्या भायले आनी टेस्टमनी दिवन अशें म्हणटा की थोड्याच दिसांनी कंप्लिटली म्हजो घोव बरोपण जोण घेतलो. परमानू रितीर गेल्या वेळा हो स्वभाव त्या सुवातेर चलोवन एक सुडसुडीत म्हणल्यार बरी हास्या तोंडा येवन म्हणा लागलो की त्या दिसा हॉस्पिटलांत एडमीट जालो तो फोटो आज राकेश हांव जावन आसा. 95% लिव्हर गेल्ले, डॅमेज जाले, होप सोडले. त्याच म्हज्या जेजून म्हाका नवे जिवीत दिले. त्या खातीर हे सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आमकां जण एकला अशें म्हणटा की प्रत्येक तरान आज म्हणटा की तुमी दादूशी जातलात आनी तुमी राष्ट्राच्या केण्णेक परतून केदीस पात्र जावची नात. राष्ट्राच्या केण्ण्याक इवन राष्ट्राच्या नालिस्कायेक तुमी आनी मुखार पात्र जावची नात. कित्याक म्हणल्यार तुमी म्हजे ते होंदवण आसा. बघाचे न्हू सकाळीच्या वेळा त्या सुमयाचेर होंदवून आयचो दीस आमी आराम करता आसतना राकेशचे आपुरबायचे टेस्टमनी तुमी आयकला. राकेशचे टेस्टमनी बरें आपुरबायन पळयला. मरणाच्या हांतुरणार आसलो राकेश कशें आज चलोवन मागणे सुरू केले. आपल्या दिसपडत्या कामांत मग्न जावंक सुरू जालें. कोणा द्वारे ओनली आयसाया 53:4 and 5 म्हणटा की आमचे सगळे उणेपण ह्या जेजून घेतला. कित्याक आमची काळजा ताच्या मोगात ते लासूंक नसो. कित्याक आमच्या जिवितांत ते जेजू प्रथम स्थान आमी दिवंक नसो. कित्याक आज सगळे वायट पाठ करूंक नसो. वायट आसा म्हज्या मोगाचे न्हू त्या सुम्या ते एकडे नदर लावन कशें राकेशाक मरणांत जिवितां हाडलो जेजू ताचे उतार ओनली बायबल सगळी कुटुंबांनी वाचूंक सुरू केले. देवाच्या उतरांत ती मग्न जाली. म्हज्या मोगाचे न्हू तेच उतार संपूर्ण राकेशाक बरेपण लाभूंक सुरू जालें. एक घडी
आम्ही मागणी आहे सकाळीच्या वेळा दीस आराम करता असताना सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा दीस आराम करता असताना आज ह्या बागेवर कुर्साच्या सावळेंत रावया कित्याक म्हळ्यार ह्या कुर्सांत हांव देवनेचे जिवे रगत आज म्हजेर म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर वाळून येवं दी जेजूचे भोव भाग्यवंत अमोलीक रगत आज आमच्या कुटुंबाच्या सर सांद्याचेर वाळून येवं दी ह्या वेळा वायटांतावन आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त जावं दी ह्या वेळा मागण्या प्रत्येक तरां सांगात म्हणया सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार अर्घा दिता तुका आमी अर्घा दिता तुका आमी स्तुती करता सोम्या जेजू तुझे पवित्र रगत तुझ्या पवित्र रक्तान आमकां नितळ कर सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार तुझे रगत आम्ही मागता आमच्या जिविताचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर म्हज्या भुरग्यांचेर तुझ्या रक्तान नितळ कर सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार तुझे पवित्र रगत म्हज्या पुताचेर म्हज्या धुवेचेर वाळून येवं दी सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान म्हज्या भुरग्यांक धुवन नितळ कर सोम्या जेजू म्हज्या भुरग्यांक वायटांतावन निवार जेजूचे भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्तान ह्या वेळा सुटका नासरत जेजू क्रिस्ताच्या नावानं ताची सकत आमच्या कुटुंबाचेर हाता गेल्या कामाचेर आमच्या भुरग्यांचेर अधिकार ना देवसरा अधिकार ना म्हज्या कुटुंबाचेर सिर्फ अधिकार म्हज्या जेजूक सिर्फ अधिकार म्हज्या जेजूक देवसरा तुका पदवी ना आमी जेजूची जावन आसा पदवी तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या जेजू जोना प्रवादी पुस्तकांत 23 ओळ 1 ते 10 आमकां उतार अशें म्हणटा की ओळ 10वी ओळ आमी वाचया पळया म्हज्या मोगाचेनो योनाक मासली निनिवेच्या त्या तडीर वंकल्या वेळार कित्याक जॉनाक परतून देव म्हणटा की तुवें निनिवे वचून सांगचे ओन्ली 40 दीस उरला ओन्ली 40 दीस आनी ह्या हर एकल्यांच्या पाताक हांवें पळयला त्या खातीर हो गांव नाश जातलो ओन्ली 40 दीस आमी ह्या 40 दिसाच्या पयणार आसा नाश जावचे रस्त्या कितले भावने देवान आमकां वास येयला कित्याक हांवें पयलेंच सांगलें की देव मर्सिफुल जावन आसा ठाकूर आमी खरेंच म्हज्या मोगाचें न्हू जायते फावटी आमी नियाळ करता आसतना पातका विशयान जायते आमी नियाळ करता हर एका आमी देवाची कृपा आनी काकूत मागून घेवंक जाय त्या खातीर प्रत्येक तरां जॉना निनिवेक वता आनी त्या सुवातेर सगळ्यांक म्हणटा की 40 दीस मात उरले हो शहर नाश जावचेर आसा कोण म्हणटा योना कित्याक योनाक देव म्हणटा कित्याक देवान पळयले आनी देव म्हणटा की योना वचून सांग योनाच्या तळांत ते भायर सरले उतार लोकांच्या काळजाक रिगले सगळ्या ल्हाना व्हडांनी रायांनी सगळ्यांनी पश्चाताप केले रिपेंटन्स केले आनी म्हणलें की देवा आमी चूक केलां आमकां बक्षी कित्याक हांवें ते वडोरूच सांगलें Psalm 130 वर्ड्स 1, 2, 3 म्हणटा
आमचो गुन्यांव मोनान दर्शी जाला कोण सम्या वाचून उरात कोण आमचो गुन्यांव मोनान दर्शी जाला कोणी वाचून उरना निनिवे गुन्यांव देवान मोनान धरुना पळयले पाताक आनी सगळे रिपेंट केले पाताकी देवान पळयले साम 139 वर्स 1 म्हणटा की सगळे म्हाका कळीत आसा सगळे पळयला आनी जेन्ना निनिवेचे पाता पळया देव आपयता जण एकल्या निनिवे नास करून सोडयतले देवान जॉना दडीचे जॉना धांवाचे जॉना कितें मस्ती तयार करीचे पळय देव कितले करता देव मनुष्याच्या मोगार आसा एकडी चिंता त्याच जॉना विसरून काडले सगळे दोन हालोवंक लागली तो दुसऱ्या वाटेर वता आसतना दोनी जावन सकयल उडयले बोटी जावन सकयल उडयले जॉना खातीर देवाने मास्ती तयार करून दवरली त्या मास्तेच्या पोटान 3 दीस रात जॉना सुरक्षीत उरलो त्याच मास्ते म्हणले की ओस आनी निनिवेची तडी वोगून सोड कितली मेहनत काडली देवान एक निनिवे राकायचे जाला चिंता आमच्या जिवितान कितल्या फुडें देव तशेंच करना गे जावं फरक सिंपल पिडा हाण घालची परतून आमी रिपेंडन्स करीचे जेजूच्या मोगा लागीं रावचे जेजूच्या मोगान एक जायचे कितकाय म्हणून आमी चिंतता कित्याक म्हणून ना हर एक देवाची मांडावळ जावं आसा तो जॉना चलोवन कितली वाट चलोवन म्हज्या मोगाचे न्हू वेता आनी म्हणटा की आतां ओन्ली 40 दीस उरले हुशार नासता देव म्हणटा हुशार नासता पश्चाताप करा तुमी पश्चाताप पळया निनिवेच्या लोकांक देवान सोन सोडयत आसले निनिवेच्या लोकांचो मोग केलो देव रात आनी दीस एस्तेल तुजो मोग करते आसा निनिवेच्या गांवच्या जण एकल्याचो मोग केलो देव इस्रायल लोक कश्टात इजिप्त गांवांत आसतना तांचो मोग केलो देव हर एक दीस म्हणटा की रॉडनी हांव तुजो मोग करता विक्टर हांव तुजो मोग करता शर्पिन हांव तुजो मोग करता लुइसा हांव तुजो मोग करता कित्याक हे उतार म्हणटा की देव काकुळदार त्या काकुळदारा देवा लागीं आमी 40 दीस परताचे पाटी परताचे जसे राकेशची टेस्टिमनी आयकली मरणाचे तणेर राकेशच्या जिवितांत सगळ्यांनी उलो मारले तर सोम्याक मरणांत हांव जिविताक राकेशाक सोम्यान हाड पावयले लाजरस घरा एक दूख असते की आपलो भाव लाजरस मरण पावलो आनी भाव आमकां ना म्हणले दूख असते सोम्याक कळीत असते आनी सोम्याच्या विशयान ती चिंताली जावं सोम्यान म्हज्या मोगाचे न्हू त्या सुवातेर येवन 3 दीस कुसल्या कुडीकी परतून जीव केला जाल्यार हर एक घडी उडास वरा करोडांनी तुमकां रीण आसूंक पुरो आज खंयची मारेकार पिडा तुमी जिवितांत आयला जावं की पुरो डॉक्टर होप सोडला जावं की पुरो पश्चातापाच्या काळजान देवा म्हणून उलो मारता आसतना देव तुमच्या बगल्यान आसास हांगा म्हणटा की ओळ 10 बरें करून एकडे वाचचे आमी ओळ 10 प्रत्येक तरान निनिवेच्या लोकांनी देवाक उलो मारलो ते गोबरान बसले पश्चाताप केलो उपास केलो रडली आनी मागले हांगा उतार अशें म्हणटा की देवान तांची प्रतिक्रिया पळयले तांचे मन बदलाप ताणें पळयले प्रत्येक तना वायटा फाट केले ताणें पळयले हांव लास्ट इयरची एक टेस्टिमनी हांवें सांगला जावं फुडें परतून म्हणटा बापय म्हणा लागलो ते टेस्टिमनी दिवन ब्रदर म्हज्या धुवेक 34 इयर्स सैरीक सम्मेळनांतली हर एक सकाळी तुमचे मागणे आयकतलो समापाटी स्टार्ट केला मागणे जाल्यार आयकतलो जाल्यार हर एक दीस सांजेर हांव सोरोप येतलो म्हाका ही एक संवय तर भायर येवंक जायना हांव बरो मनीस हांव काम करता पुटां बरें करून सांबाळटा हर एक सांजेर म्हाका पिवंकूच जाय मात म्हजी बायल काजाराक आनी फंक्शन येताना म्हणटा की हांव तुज्या सांगात येना कित्याक म्हणल्यार थंय वचूंक आनी कितें जाता म्हाका कळीत ना हांव कट्ट पियेता येताना झगडन सगळें नास करून येता ती एक म्हजी वायट संवय आसली एक दीस दनपाराचें आराधन 3 ते 4 आराधनान भाग घेवन मागणी करता आसतना देव म्हणा लागलो की आज तुजें मन तूं बदलीशी वयसला फाल्यां तुज्या धुवेक हांव सैरी बऱ्यांतली बरी सोदून दितालो हांव शॉक कोण म्हजे लशी उलयते आसा आनी त्याच दिसा
हांवें निर्धार केलो की ना आनी मुखार हे वायटाक हांव फाट करता, हे वायटपण म्हाका नाका. एक पथकाद्वारे म्हज्या दुयेंस फुडार फाट जाता जाल्यार, एक म्हज्या अस्खतकायद्वारे म्हजे भुरगे स्टक जावन रावता जाल्यार, एक म्हज्या अस्खतकायद्वारे म्हज्या भुरग्याची जिवीतच आज अर्द्या रावता जाल्यार कित्याक ही जायची म्हाका संवय. त्या दिसाक कृपा सुम्या लागीं मागले. परतून तो लायव्हच्या आराधन परतून हांवें पळयलें आनी आराधनान रडोवन जेजुले मागले, सुम्या प्लीज म्हाका कृपा दी, फाल्यां तारो सोरो पियाना, म्हाका कृपा दी. आनी एक दीस ताणें पियोना सोरो, दुसऱ्या दीस परतून ताणें कृपा मागली. 3 दिसांनी बरो करून कुमसार जालो तो आनी मागण्यान सदांच पयल्याचे भाग घेता आसतना त्या कृपा मेळ्ळी म्हज्या मुखारची न्हू. तो भाव म्हणटा की आमी पयल्या बुधवारा मागणें आयकले, ब्रेस्तारा सोरो सोडलो, सोरो पियोना. ब्रेस्तारा ती म्हाका एकल्यान कॉल केलो की एक बरो चर्को आसा, तुजे दुवेक तो जाय. आमी एक हप्त्या भितर पळयल्या, सेटल जाले आनी मेयान त्या म्हज्या दुवेचे काजार जावन आसा. कितली टेस्टमनी अशीच हांवें आयकलां. केदाळा आमी परिवर्तन जाल्ल्या वेळार, आमचें मन आमी बदलिल्ल्या वेळार, हांगा म्हणटा ओळ 10 एकडे वाचचे आमी, देवान तांची प्रतिक्रिया पळयली. ताणी आपले वायट चालीक पाट केली, ताणी आपल्या वायट सवय देवान तांची प्रतिक्रिया पळयली. सगळ्या निनिवेच्या लोकांची प्रतिक्रिया पळयली. ताणे आपले वायट चालीक पाट केली, ताणी आपल्या वायट चालीक पाट केले. हे ताणे पळयले, हे ताणे पळयले. देवान पळय त्यांची प्रतिक्रिया पळयली, वायट चालीक पाट केले. प्रतिक्रिया पळयली, वायट चालीक पाट केले आनी देवान धाडूंक जाय आसली खंयची ख्यास्त गरगा हाजे सगळेशे मन बदलिले आनी धाडिना म्हणून भासवणी दिली. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमचो देव तसलो जावन आसा. लास्ट अलंकार तो भाव म्हणालो की लाखांनी पयशांत हांव फसलो. लाखांनी सुमार 30 लाख म्हणजे 4-5 चैन्यो हांवें तेंची 2 चक्क आसली लॉयराक दिल्ली. मागण्या आयकून ती 2 चक्क हांवें फाटी काडली आनी हांवें ते कोर्ट केस करचे म्हूण चिंतलें. म्हजें मन हांवें बदलिलें. एक अनुभवर्ती भाव ते म्हजे पयशे घेतलो, ताणें ताचें मन बदलिलें. अलंकाराच्या दुसऱ्या दिसाच्या रितीरेन ताका 1 लाख दिलो की उरलो पयशे हांव तुका फाटी वेगीचे वगी बुधवारा भितर दिता म्हणून. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी हर एकल्यानी आमचें मन बदलूंक जाय. 40 दीस 1 मॅट सासणी जिविताक हांवें काडूंक जाय. कित्याक देव आमची प्रतिक्रिया पळोवन आसा. त्या खातीर आमच्या पाताक आज कितें आसा आमकां कळीत आसा, खंयची अस्कत काय म्हजे भितर आसा. त्या खातीर म्हणटा की जॉयल प्रभुच्या पुस्तकांत 22:2 वळ 14 एकडे वाचच्या. जॉयल चॅप्टर 2 वर्स 14 आमकां उतार अशें म्हणटा की कोण जाणा तो आपले मन बदली, तो आपलं मन बदली जाल्यार सुरसुरीत आणि आपल्या फाटल्यान एक आशीर्वाद सोडून वचत. आशीर्वाद जेन्ना देव मन बदलिता, आमी जेन्ना मन बदलिल्ल्या वेळार खरेंच दुसरें जावन आसा आशीर्वाद. आमी जेन्ना मन बदलिता, आमी तयार जाता, रिपेंटन्स करता, सोडता म्हणून निश्चय करता, खरेंच सेकंड ऑप्शन ब्लेसिंग कांयच ना. म्हज्या मोगाचे न्हू, इतली वर्सां कितें लुकसाण जालां. ह्या भावान म्हाका म्हणलें की इतली वर्सां सोरो पिवन म्हजी जिवीत हांवें उगडून घेतलें. सगळ्या कुटुंबांक घरादारांक शेजारांक पुरो बरो. आत्मिकांत एकच आत्मिकांत ही बरो मागणें करता, तुमचे बायबल वाचता, उतार वाचता, सगळें करता. एकच सांज जावं करी आनीक मनीस हांव जावन आसलो. आज म्हज्या भुरग्या इतल्या बरी सैरीक म्हणल्यार ब्रदर जावं इतलो मोग करता गी, तूं म्हजें इतलें मोग करता गी. कितें जाय संवसारांत दुसरें कांयच नाका. आतां हांव चिंता कितले वर्सां हांवें उगडयलें ना गी. म्हजी तूं म्हज्या रागार जातलें, बायल म्हज्या रागार जातलें, म्हजी मोग करतलें, कोणी ना म्हण हांव चिंतालो जाल्यार आतां कळटा म्हजी अस्कत काय द्वारे हे सगळे वाट्यो ब्लॉक जावन आसले. आज उतार म्हणटा की जर तूं मन बदलिताय, सेकंड ऑप्शन जावन आसा ब्लेसिंग. जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स 2 अब्रामाक देव म्हणटा की अब्राम तुवें आशिर्वादीत जाल्लो, तुवें आशिर्वादीत जाल्लो. पळया प्रदवरान सांपडल्या स्त्रियेच्या जिवितांत प्रत्येक तरां सगळ्यांनी फातर उबारले, सगळे मारूंक तयार जाली. जेजून विचारले
तुमच्या त्या पाताकनातलो कोण आसा तो पयले फातर मारूं दी. सगळी सोण गेली. जेजू अधिकार असतो फातर मारूंक. कित्याक जेजू ते पाताक नातले. कित्याक आमच्या अपराधाक लागून, आमच्या अपराध तो कश्टालो, तो कश्टालो. सगळे ताणें ताचेर घेतले, ताचेर घेतले. तुका फ्री करच्या खातीर, तुका फ्री करच्या खातीर, ह्या भयणीची जिवीत फ्री करच्या खातीर जेजू त्या सुवातेर गेलो. जेजू कित्याक म्हणून परतवराच्या बनगणिती आसते जावं फुरो, एक लैंगीक संबंधाच्या बनगणिती आसते जावं फुरो, ते सगळे उणेपण जेजून ताणें ताचेर घेतले. आनी म्हणलें की कोणीय तुका फातर मारूं ना गी, ना धनिया ना सोम्या, हांवी ना, म्हाका अधिकार आसा, हांवी ना. पाटी कितें केलें हांव तुजे कांयच विचारना. पाटी कितें केलें हांव कांयच तुजेले विचारना. हांवें काकुळदार, हांवें दयाळ, हांव विश्वासी, हांव तुजो मोग करता. त्या खातीर हांव तुज्या खातीर ह्या सुवातेर आयला. ओन्ली सिर्फ तुज्या खातीर, तुज्या खातीर. आनी मुखार पाता करिनाका. आतां ब्लेसिंग, एनॉयटिंग, आशिर्वाद. सेकंड स्टेप पळया. आनी मुखार पाता करी नाका म्हणल्यार सेकंड ब्लेसिंग, एनॉयटिंग. धर्मशा मगाचनो आसा आमकां कळीत आसा एका प्रॉब्लम दवरी हांव कश्टांत आसा. थोड्या फुडें देव सर आमकां ब्लायंड करता. कळीत आसा ही म्हज्या बापायची आस्त, ही म्हज्या आवयची आस्त. आमी तेगाच जाणां भाव भयण्यो सगळ्या वांटे मेळोवंक आसा. इवन सगळ्याक आमी शेअर करूंक वता आसा जाल्यार थोडे फुडें इतले ब्लायंड ना. ओन्ली म्हाका मात्र नो, हांव कोर्ट हांव पळयता, हांव सोडिना. इल्लेशें तांकां दिवन आमी बरें करून कॉम्प्रोमायज करून आमच्या मागण्याक बरो अर्थ करून आमच्या देवा लागीं आमी राजी जावी येत न्ही गी, जाता न्ही गी. म्हज्या मगाचे न्हू एक उतार उडा आसता वरा. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12 द्वितीनियमान 28 वोळ 12 आमकां अशें म्हणटा की भरपूर दिव्यांनी भरलेले आकाशाचे दार देव एक घडये भितर उक्ते करूंक शकता. एक घडये भितर आज खंयच्या स्टेजर आसाय तुका जिवीत दिवचें ओन्ली तुज्या सोम्यान जावन आसा, ओन्ली तुज्या सोम्यान जावन आसा. रिपेंट करया, पश्चाताप करया. काकुदार देव म्हाका आनी तुका राखून आसा. काकुदार देव म्हजी आनी तुजी वाट पळोवन आसा. संवसाराचे नियम, संवसाराची वस्तू जी कितें आमकां ब्लॉक करून दवरला ती वाट्यो सगळी रायट न्ही. एकलो सत वाट जिवी जेजू सगळी एक घडी तोळे दंप्या आनी म्हज्या फाटला म्हणा सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, म्हज्या खातीर, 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 ह्या कुर्सार उमकडलोय, ह्या कुर्सार उमकडलोय, कुर्सार उमकडलोय, ह्या कुर्सार उमकडलोय. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, आज म्हाका सुटका लाभय, आज म्हाका सुटका एक लाभय. म्हजी अस्कत काय, एक म्हजी अस्कत काय, एक म्हजी काय, एक म्हजी अस्कत एक काय, म्हजे उणेपण एक म्हजे उणेपण आज सोडूंक, आज सोडूंक म्हाका कृपा लाभय जेजू, म्हाका कृपा लाभय म्हाका जेजू, कृपा लाभय जेजू, म्हाका कृपा लाभय सोम्या जेजू, जेजू, सोम्या जेजू, म्हज्या अस्कत काय द्वारे म्हज्या अस्कत काय द्वारे वर्सान थंयसां पडोन आसा, वर्सान थंयसां पडोन आसा. जायती बेसांवां होगडायते आसा, जायती बेसांवां होगडायते आसा. आज तो आशीर्वाद म्हाका जाय सोम्या, आज तो आशीर्वाद म्हाका जाय सोम्या, आज तुजो आशीर्वाद म्हाका जाय सोम्या, आज तुजो आशीर्वाद म्हाका जाय तुज्या सोम्या, दैवीक सक्तेन आज तूं म्हाका भर सोम्या, तुज्या दैवीक सक्तेन आज तूं म्हाका भर सोम्या, वायटांतल्यान म्हाका निवार सोम्या, वायटांतल्यान म्हाका निवार सोम्या, देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या सक्तेत हांव सोडय सोम्या, देवसराच्या काळोखाच्या आनी अंधकाराच्या सक्तेत हांव सोडय सोम्या, म्हाका सुटका लाभय सोम्या, म्हाका सुटका लाभय सोम्या. एक दोळे दंपा आनी मागा वगाळा जेजू. आज कोण आयसीयूत आसात, व्हेंटिलेटर आसात, मरणाची तणीर आसात, लास्ट स्टेजर आसात, आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, किमोथेरपी आसा, कोणा डायलिसीस आसा, भुरग्यांची एग्जाम आसा, हे जेजू हे जाणकल्यांचे तुझे भोव पवित्र अमोलीक रगत आज हांव मागून घेता. तुज्या रगतान तांकां सुटका
आनी सडवण लाभय सगळ्या वायटांतावन तांकां निवार तुजी दैवी सकत तांचे वळण उदी सगळ्या बंदगणितावन बंदडातावन काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेतावन तांकां सुटका आनी सडवण प्राप्त कर सुम्या जेजू आयच्या दिसा ती भायर वता आसतना भितर वता आसतना तांकां राखून उर सांबाळ उर तुजी करपा जाण एकल्याचें वळण उदी म्हणून तशेंच मागता हांव सगळ्या डिवायन मर्सी पंगडाक आनी आयचे दुसऱ्या दिसा कन्वेन्शन बाद्यार प्रत्येक थंयच्या लोकांक तुज्या स्पिरितान भर पिडेस्तां भला केला मोदी सगळ्या वायटांत जावन तुज्या भुरग्यांक सुटका आनी सडवण प्राप्त कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू एक आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपे दीस आमचो जावं दी आनी ल्हानशी व्हिडिओ पुरो आसात ब्रेकन पळया आनी तुमी पळोवन भावार्थ तुमचो वाडयला तशेंच हे मागणे सकाळचे एक तुमच्या इश्टाक तुमी धाडूंक जाय एक तुमच्या फ्रेंड्साक धाडूंक जाय तोय मन बदलून ह्या पवित्र जेजू मुखार आमी सगळे एक जावन एक दीस सासणी जिवीत आमी जाणेकल्यांनी पावोंक जाय. आयचो दीस तुमचो आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपे जावं दी बाद्या दुसऱ्या रितीर ह्या व्हडा संख्यान सगळ्या बेळटांगडी वाराड्याची सगळी ह्या व्हडा संख्यान आनी समयाची सकत आमी अनुभव करया. तशेंच आतां अनाउन्समेंटींग तुमी आयकतल्या. प्रेज द लॉर्ड मगचनो आयच्यो कळवण्यो ह्या पर्यंत आसात. सेंट रफायल्स चर्च बद्यार मांडून हाडटा प्राचीत काळाची विशेष रितीर आज मार्चची 12 तारीख ह्या रितीरेचो दुसरो दीस जावन आसा. आज आनी फाल्यां ही रितीर मुंदरून वेतली. फादर रोशन क्रास्ता फिर्गज विगार, फादर अनिल किरण येसवेडी आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसा. आर्गांवाकाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान पवित्र साक्रमेंताचें विशेष आराधन हर एक भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर सर्व गरजेवंतां खातीर आनी विशेष जावन पिडेस्तां खातीर पेकोवणेचें मागणें आसतलें. सांजेच्या 4:30 वरां थावन 8 वरां पर्यंत ही रितीर मुंदरून वेतली. ह्या मोगाचेनो व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया आनी समयाची दैवीक आशिर्वादां जोड घेवया. विशेष एक मांडवळ जावन आसा मार्चच्या 14 आनी 15 तारखेर सांजेर 5 वरां थावन 9 वरां पर्यंत. एक विशेष आउटरीच सेंट आर्नल्ड्स स्कूल ग्राउंड्स अंधेरी ईस्ट मुंबय. एक वर्ते आउटरीच जावन आसा. आर्गांवाकाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान पवित्र साक्रमेंताचें विशेष आराधन हर एक गरजेवंता खातीर विशेष मागणें ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर टीम फादर जो प्रभू आनी फादर इवन गोम्स एसवेडी मँगलोर थावन थंयसर हजर आसतले. कोंकणी ट्रान्सलेशन इंग्लीश आनी तशेंच इंग्लीश ट्रान्सलेशन कोंकणी आसतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया आनी समयाची दैवीक सकत अनुभव करया. ताबोर रेसिडेन्शियल रितीर ताबोरची प्राचीत काळाची विशेष वस्ते रितीर मार्चच्या 16, 17, 18 आनी 19 तारखेर आसतली. मार्चच्या 16 तारखेर सांजेर 4 वरार सुरू जाल्ली ही रितीर बुधवारा 19 तारखेर 2 वरां पर्यंत आसतली. बँड्रा थावन वेतल्यांक बसाची वेवस्था आसा. बँड्रा टू ताबोर आश्रम सडीत विवराक 9702 957091 ह्या नंबराचेर तुमी कॉन्टॅक्ट करी येता. आ लेडी ऑफ फातिमा चर्च अंबरनाथ वेस्ट मांडून हाडटा प्राचीत काळाची विशेष रितीर मार्चच्या 16 तारखेर ही रितीर आसतली. फादर मॅक्सिम डिसिल्वा ओपी आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताची टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. सकाळींच्या 10 वरां थावन सांजेच्या 4:30 वरां पर्यंत ही रितीर आसा केल्या. आर्गांवाकाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान पवित्र साक्रमेंताचें विशेष आराधन त्या सुवातेर मांडून हाडलां. हर एक भुरग्यांच्या गरजां पासत युवजनां खातीर पिडेस्तां खातीर आनी हर एक गरजेवंतां खातीर विशेष मागण्याची मांडवळ आसा. ह्या व्हडा संख्यान समया जेजूची विशेष आशिर्वादां ह्या रितीरेद्वारी आमी जोड घेवया. ब्रेस्तराची मागण्याची मांडवळ चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट मार्चच्या 13 तारखेर सांजेर 4 थावन 6 वरां पर्यंत साक्रमेंत भायर दवरून विनवणेचें मागणें आसा. 6:30 थावन 7 वरार मीस 7 थावन 9 वरां पर्यंत पवित्र साक्रमेंताचें विशेष आराधन हर एक काजारी जोड्यां पासत प्रत्येक थरान विशेष मागणें आसा केलां. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. याजक आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. सोम्याची दैवीक गूण करची सकत ह्या मागणेद्वारी आमी अनुभव करया. तशेंच मोगाचेनो डिवायन मर्सी कोंकणी कॅरिझमॅटीक ग्रूप बँड्रा ईस्ट आनी कॅथलीक कॅरिझमॅटीक रिन्युअल मुंबय सांगता मेळून मांडून हाडटा अंकोरा टू बी एन अँकर ऑफ होप मार्चच्या 23 तारखेर सांजेच्या 6 वरां थावन 10 वरां पर्यंत.
YU4C मुंबय तांचे गॉस्पल बँड हांगासर आसतले. संगीताच्या नादासवे जेजूक मैमेचीं गितां ब्रदर प्रकाश एंटायर डिवायन मेसेज टीम आनी इतर याजक त्या सुवातेर हजर आसतले. आपुरबाय असो अवकाश सर्व युवा जाणांक. चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट हांगासर इस्कॉलाच्या मैदानाचेर ही मांडावळ आसतली. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सम्याची विशेष आशिर्वादां जोन घेवया. मोगाचे न्हू होली लँड टूर मेच्या 13 तारखेर थावन 20 आनी 4 तारखे पर्यंत आसतलें. आसक्त आसलेल्यांनी 9082662636 ह्या नंबराचेर कॉन्टॅक्ट करूं येता. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. अबुधाबी थावन एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, हांव दुबय विजिटींग विजार आयिल्लें आनी विजिटींग विजार येवन सबार तेंप जालें तरी म्हाका एक काम मेळ्ळें ना. त्या वेळार हांव निराशी जालें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घाल म्हजे खातीर मागा म्हण विनंती केली आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसार मागतलें. देवान म्हजी विजिटींग विजा काबार जावच्या पयलेंच एक बरेंतलें बरें काम आतां फावो केलें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. एक्सोडस चॅप्टर 15 वर्स 6. तुजो उजवो हात सर्वेस्परा पदवेन खरेंच महिमेवंत. तुजो उजवो हात सर्वेस्परा दुस्मानाची पूड करता. एक बहीण मिरा रोड थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, हांव 5 म्हयन्याची गुरवार आसतना म्हज्या भुरग्याच्या स्पायनांत लिंप आसा म्हूण डॉक्टरान सांगलें आनी डॉक्टरान तें टर्मिनेशन करीचें म्हणून आमकां सजेस्ट केलें. त्या वेळार आमी जायते निराशी जाले आनी देवाचेर आमी विश्वास दवरून डिवायन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशनां बरोवन गेले आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसार मागतले. मात्र न्ही सकाळीं दनपरां आनी सांजेर युट्यूबार प्रचार जावचे मागणें हांव कळनासतना पळयतलें आनी जेजू लागीं मागून आसलीं. दनपारच्या 2:45 तो 4 o'clock म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांवें जेजू लागीं मागलें, म्हज्या भुरग्याक कसलेच प्रॉब्लेम नासतना डिलिव्हरी जावन दी आनी एक हेल्थी भुरग्याक हांवें जल्म दिजे म्हणून. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां एक बऱ्या हेल्थी भुरग्याक हांवें जल्म दिला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 30 वर्स 8. त्या दिसा उलयता तो दळबरांचो सर्वेस्पर, हांव ताच्या कांदा वयलें जू मोडटलो आनी ताचे बांद तुटयतलो. प्रेज द लॉर्ड. पूर्ण थावन एक भाव देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, कर्नाटकांत म्हजे एक जागो आसलो आनी त्या जाग्याचे पेपर सारके नासले आनी सबार तरान हांवें प्रयत्न केले ताचे पेपर सारके कर घेवंक, तरी सबार वर्सां हांवें प्रयत्न केले ते पेपर सारके जाले ना. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसार कुटुंबा समेत आमी मागून आसल्या आनी अजापी तरान म्हणलें बरी आमच्या जाग्याचे पेपर सगळे क्लियर जालें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 37 वर्स 4. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद, तुजे काळीज अत्रेकता तें तो तुका दितलो. एक भाव देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या सबार उपकारां पैकी 4 बरेपणा खातीर देवाक अर्गां दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, हांव सबार वर्सां थावन सकाळीं दनपरां आनी सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यार कळनासतना भाग घेता आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां सदांच उसार हांव मागतां. ह्या वरवीं म्हज्या जिवितान जायते देवान बरेपण केलां. त्या पैकी 4 उपकारां खातीर हांव देवाक अर्गां दिवंक कशी व्हरतां. म्हजे धूव युकेंत एक बरें रेंटाचें घर सोदतालें आनी देवाच्या कृपेन तिका एक बरें घर फावो जालां. तशेंच सबार तेंपातावन म्हाका एक बॅक पेन आसली आनी आतां तें बॅक पेन संपूर्ण तरान गूण जालां. तशेंच म्हजो पूत CAT एग्जामान बऱ्या तरान पास जाला. तशेंच म्हज्या नातीक एक बऱ्या इस्कॉलांत एडमिशन मेळ्ळां. अशें जायते बरेपण देवान म्हज्या जिवितान केल्ले खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 30 वर्स 19. खरेंच सियोनाचे परजे, तूं जेरुसलेमांत वस्ती करतली आनीक तूं रडची नाय. तूं उलो मारतना तो तुजी दया करतलो, तुजो ताळो आयकतच तो तुका जाप दितलो.